And here is the election roundup tuje mot konang watch. JSM Shiroda candidate Santosh Satarkar assured that he would provide basic facilities such as roads and water to the people. सगळ्यात मोठो प्रॉब्लेम जो आसा शिरोड्याक अनेक वेळा हांवें तेजें उच्चारण केल्लें आसा तो म्हटल्यार उदकाचो. अनेक वर्सां पासून हेचेर आमदार काम करत आयिल्ले आसात पूण अजून पर्यंत तो प्रश्न सुटलेलो ना. अजून पर्यंत वेगवेगळ्या न्यूजपेपरांची अजूनही हेच्या समस्याचे न्यूज आमकां दिसता आनी हो विशय आमी प्रामुख्यान घेतलेलो आसा. जेन्ना गोवा सुरक्षा मंच हे सगळे विशय घेवन वयता आसतना लोक आमचे विश्वास करतले की जे आदले लोकांनी जे काम करूना त्या वेळार आमी हे सगळ्या प्रश्न जे आसात सॉल्व करतले आनी एक बरो मतदारसंघ घडोवपाचो आमच्या पक्षातर्फे आमी सगळ्यांक आशा दिता की आमी करून दाखयतले म्हणून. Maharashtra Chief Minister Devendra Fadnavis has appealed to Sakelkars to elect Shripad Naik once again. He was addressing a public meeting at Sakali. Chief Minister Pramod Sawant, North Goa BJP candidate Shripad Naik and other BJP leaders were also present. 23 तारखेला ज्यावेळेस श्रीपाद भाऊच्या कमळाचं बटन तुम्ही दाबाल त्यावेळेस हे मत थेट मोदीजींना मिळेल आणि तुमच्या मताच्या भरोश्यावर मोदीजी एका हातामध्ये तिरंगा झेंडा दुसऱ्या हातामध्ये भारताचं संविधान घेऊन अशा प्रकारे या देशाला पुढे नेतील. The politics in Mapsa is stuck into the issues regarding power, water, parking, bus stand, Hanuman Natri Gruha, theatre, etc. These issues have been unsolved for so many years now. Now, independent candidate for Mapsa Bypol Ashish Shirodkar says he is the only one who can give justice to Mapshekars. त्याचप्रमाणे रोड लाईट आणि उदकाचेर ते उलयतात. रोड लाईट उदकाचेर उलयतना हांगासर उदकाची कॅपॅसिटी आमकां म्हापशाक कितली जाय ते सांगिना. लायटीची कॅपॅसिटी कितली जाय आमकां गरज कितली आहा ते सांगिना. खरें पळोवपाक गेल्यार उदका खातीर रिजर्वेयर डबल करपाची गरज आसा. सबस्टेशन डबल कॅपॅसिटीन वाडोवपाची गरज आसा. रोडाचे बद्दल फक्त थर घातलो प्रत्येक वर्षाक रोडाक म्हणून रोड सारको जायना. रोड इंजिनियरींग सारकी जावंक जाय. रोड कित्याक पिड्ड्यार जाता हेचेर लक्ष दवरूंक जाय. म्हाका निवडून हाडल्या उपरांत ह्यो गोश्टी 2 ते 3 म्हयन्या भितून सुरळीत चलतली ही म्हाजी म्हापशेच्या जनतेक आश्वासन आसा. Maharashtra Chief Minister Devendra Fadnavis also addressed a public meeting at Saurde. He said, on the 23rd, the election is about yours and our self-respect. It's up to the people to decide whom to vote. The BJP had organized a public meeting at Saurde on Thursday. Chief Minister Pramod Sawant, Deputy Chief Minister Babu Asgaonkar, South Goa BJP candidate Narendra Sawaikar and others were present. या देशाचा मान सन्मान स्वाभिमान कोण सुरक्षित ठेवू शकतो याचा निर्णय करणार ही निवडणूक आहे. या 2 सरकारांची तुलना ज्यावेळेस आपण करतो त्या तुलनेच्या आधारावर या ठिकाणी सरकार निवडून देण्याची खऱ्या अर्थानं ही निवडणूक आहे. युवकाचे सरकार दुधकाराचे सरकार हे प्रत्येकाच्या गोंयकाराचे सरकार आसा. त्या प्रत्येकाचो प्रश्न जो आसा तो सुटावो करपा खातीर हांव आसतलो किंवा माझ्या कॅबिनेटांतले बाकीचे मंत्री आसतले. तुम्ही जर पळयशात जाल्यार सगळे हर एक रित्या हे प्रश्न सुटोवपा खातीर तत्पर आसा की गोंयांत केन्नाच इन्फ्रास्ट्रक्चर जे जावंक ना ते फाटल्या 5 वर्साच्या कार्यकाळात जालें. पयले फावटी गोंय राज्याक 15,000 कोटी रुपया हे केंद्रांतल्यान मेळ्ळे. आयज पर्यंत केंद्रांतल्यान म्हणजे 16,000 कोटी गोंय राज्याचो बजेट तितून 15,000 कोटी 5 पंचवार्षिक योजनेत जर दिता आसत जाल्यार भारतीय जनता पार्टीचे सरकार दिता. हाज्या पयलीं फक्त एकदाच 3,000 कोटी रुपया गोंयाक मेळ्ळे माननीय अटल बिहारी वाजपेयी दिल्लीत असताना. We know all the problems and will initiate steps to solve these problems, Chief Minister Pramod Sawant promised while addressing a public meeting at Vasco. Fadnavis, Panchayat Minister Movin Gudino, Power Minister Milind Naik, Carlos Almeida, Narendra Sawaikar, Rajendra Arlekar and other BJP stalwarts were also present. गोंयांतले सगळे प्रश्न आमकां खबर आसा. त्याच बरोबर आमी पळयता फाटल्या 5 वर्साच्या कार्यकाळात जी उदरगत जाली ती माननीय मोदीजी खातीर. पयले फावटी ह्या गोंयांत जर 15,000 कोटी रुपया जर गोंयांत येता आसत ज्या गोंयचे बजेट 16,000 कोटी रुपया आसा. आश्वासनां सगळ्यांनी दिली आमी पूल बांदतले म्हणून. आयज गालजीबाग तळपणचो पूल जो आसा तो कंप्लीट ते काम जे आसा ते कंप्लीट जायत आयिल्लें आसा. वेर्णापुरी जंक्शनच्यान एमपीडी कडेन वचपाचो रस्तो आसा आनी पूल आसात ह्या रस्त्याचे काम जे आसा ह्या फाटल्या 5 वर्सां भितर सुरू जाल्लें आसा.
आमचो हांगासर आशिल्लो एअरपोर्ट हो सांगले वताले की भारतीय जनता पार्टीचो सरकार जर जालो जाल्यार दाबोळीचो एअरपोर्ट बंद पडटलो. पूण आयज वोस दाबोळीचो एअरपोर्ट 450 कोटी रुपया खर्च करून त्याचे एक्सपान्शनाचे काम हे चालू जाल्ले आसा आणि त्याचो फायदो जर कोणाक जातलो तर हो मुरगांव तालुक्यातल्या हर एक मनशाक जातलो. तुमकां सगळ्यांक सांगपाक सोदता मायनिंग गोंयचे चालू जातले आणि ते चालू करपाची कापासतात जर कोणाकडे असत जाल्यार भारतीय जनता पार्टी कडे आसा आणि त्याच्या आधाराचेर एमपीडी सुद्धा त्याच नेटान चाली उरतली हे हांव तुमकां सगळ्यांक सांगपाक सोदतां. Former BJP South Goa Vice President Shekhar Khadpakkar, who had resigned from the party earlier, has rejoined the BJP. He entered the BJP on Saturday along with 150 workers. हांव भारतीय जनता पार्टीन 1993 पासून आसा. भारतीय जनता पार्टीचे आमदार निवडपाक जावं भारतीय जनता पार्टीचे आमकां प्रेम आणि त्या प्रेमामुळे आम्ही भारतीय जनता पार्टी आमच्या हांगा पणजेचे आमदार सिद्धार्थ कुंकळकर आम्ही अमेठी सुद्धा प्रचाराक गेल्लेले स्मृती इराणीच्या थंय आम्ही 10 दीस रावलेले. तसेच आमचे मोविन गुदिनो साहेब हांव जेन्ना स्वता कॉलेजीन इलेक्शनाक बसतालो यंग भुरगो आसतनासून मोविन साहेब आमचे आमदार असलेले जाल्यार आमच्या कॉलेजीन इलेक्शनाक सुद्धा ते आमकां सदांच मदत आसली. आणि आमचे कार्यकर्ते खूबशे जाण जे भारतीय जनता पार्टी पासून दुखावलेले आहा जाल्यार हांव तेंचे कडेन उलयलो जाल्यार तेंच्यांनी सांगलें तुमी आसा जाल्यार आमी तुमच्या फाटल्यान आसा. साहेबूय आसा मोविन गुदिनो साहेब जाल्यार जशें सांगल्या सीएमान की विजय निश्चित आहा जाल्यार आमी नवीन प्रवेश म्हाज्या बरोबर थोडे आतां जॉयन जाला आनी फाल्यांसून आमी गुदिनो साहेबाक घेवन एक बरी जाहीर मिटींग घेवपाचें गुदिनो साहेब अनावन्स करतले. जाल्यार आमी टोटल प्रयत्न घालून भारतीय जनता पार्टीचे साऊथ गोवाचे सीट विजयी करपाक आमी सगळे जाण प्रयत्न करतले आनी निश्चित जिखून हाडटले. Bureau Report, Goa 365.